म्हादयचेर जी हाऊस कमिटी कॉन्स्टिट्यूट जाली ती ताजी पयली आनी लास्ट मिटींग फेब्रुवारी 2023 जाल्ली, म्हळ्यार एक वर्स जावन गेलें आनी अजून मेरेन हाऊस कमिटी 12 मेंबर हाऊस कमिटी म्हादय इश्यूचेर जी कॉन्स्टिट्यूट केल्ली ती मिटिंगूच जायना. हें हांवें एसेंब्लीन रेज केल्लें आनी एसेंब्लीन रेज करतना सगळ्या गोंयकारांच्या मनान काळजान जो भंय आहा की BJP सरकाराक 28 MP कर्नाटकांतले चड इम्पॉर्टंट आमचे 2 MP परस आनी आमचे जीवनदायिनी परस हो भंय हांवें व्यक्त केल्लो. तेन्ना म्हाका मंत्र्यान आनी सरकारान सांगिल्लें की आमी रोखडेच हे म्हयन्याचे एंड म्हळ्यार गेल्या म्हयन्याचे एंडाचे पयलीं आमी हाऊस कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करतले. अजून मेरेन ताजी हाऊस कमिटीची मिटींग जावंक ना आनी आतां म्हाका दिसता ती लोकसभेच्या इलेक्शनाचे पयलीं जावपाची ना. म्हणटकर जो भंय गोंयकारांच्या मनान आसा की सरकाराक आमचे गोंयचे BJP सरकाराक कर्नाटकांतले 28 आमदार आमचे जीवनदायिनी परस चड इम्पॉर्टंट हो भंय म्हाका दिसता खरो जावंक लागला. आनी आज मेरेन म्हादय खातीर सरकाराचे कठोर स्ट्रॉंग कसलो कितें स्टेप कांयच आमकां दिश्टी पडना. एक फक्त पिटिशन जे आज न्ही फाल्यां अशें आवियाड जायत आहा आनी फुडें पडत आहा आनी जें आतां ऑगस्टान लागिल्लें आहा तें घेवन सरकार रायट टायमाक रावला म्हूण सरकार सांगता. आतां रायट टायम म्हळ्यार खंयचो टायम तो वेन द टायम इज गॉन विल इट बी द रायट टायम हो म्हजो सरकाराक प्रश्न आहा. आनी हांव ताजे कडेन हात जोडून मागता की आमची जीवनदायिनी आमची लायफ लायन राजकारणा खातीर तुमी सॅक्रिफायस करूं नाकात.